like, subscribe, and get notified. झाला ना आता 2 वर्ष झाली. तेव्हापासून सगळे उदक जी पडत असतं. खूप प्रॉब्लेम जाता उदक येतात ना सगळे उदक येतात. 3 वर्षात कापीक बांधता पावसान सगळे उदक भितर वतात रोटेशन भितर सरता ते कितें हान घातला ते दिवसून भायर सरता हांगा उदकाचो म्हणजे काय ना तो मेन म्हणजे पावसाचे उदीक भितर रोडलो पावस येवन सगळे भाजी हांगा सगळे दिसता पळय आमकां हांगा उबो रावपाक मेळना. गार्बेज कलेक्शन आतां हाल्ली तरी जायना पयलीं जातालें दिसाक 10 रुपये घेताले आतां जायना सोपो वाडयला आतां लायटी ना आनी फॅनूय ना फॅन बीन काय ना गरमेन खूब त्रास जाता. ऑलमोस्ट कितले फॅन आसतले हांगासर? सगळे फॅन बंद आसा आनी घातल्या पळय आतां चलता पळय फॅन ते कोण आतां आमी ओनरान घातल्या म्युन्सिपालिटी आमकां जाय आमी फॅन घालपाचो. ओके म्हणजे त्यांना फॅन घातले ते फॅन तशेंच आसा तेजे रिप्लेसूय करूंक ना. ना 1-2दा केले पूण ते जावना. आतां ऑलमोस्ट सगळे फॅन बंद आसता. हय हय आनी लायटी आसता चालू जाय गेल्ले बल्ब आमी पे करपाचे आनी हे काडपाचे तिनी अर्दे पयशे आमी अर्दे पयशे काडून बल्ब घालपाचे तुमच्या खर्चान. हय हय आनी हांगासर साफ सफाई आसता. साफ सफाई फक्त जाता म्हणजे फक्त साफ सफाईच जाता. हय हय मेंटेनन्स आमी म्हापसा मार्केट स्पेशली भाजी मार्केटाचेर एकूच विशय घेवन जेन्ना हांगासर येयल्ली आसा कित्याक सगळी कडेन आमची तशें स्वच्छता मोहीम ही चालू आसा पण एकाच हेचो जर सखोलपण जर विचार केलो तर ह्या परिसरांत जर आज तुमी पळयल्या आज सगळे वेगवेगळे संस्थांचे मार्फत हांगा क्लिनलीनेस ड्रायव्ह आमी केल्लो आसा. आमदारा पासून आमचे सगळे म्युन्सिपल स्टाफ आनी इतर संस्थेचे पदाधिकारी हांगासर येयल्ले आसा तेंच्यांनी सगळ्या विभागाची हांगासर पाहणी केल्या. थोडे पॉयंट जे आमकां मेळिल्ले आसा म्हाका दिसता ही 4थी फावटी आमी हांगासर विजीट दिल्ली आसा आतांच्या ह्या 2 म्हयन्याच्या काळात आनी तितूंतसून आमी पळयल्लें आसा की एक तो मेन आसा तो कचऱ्याचो विशय की जो सगळ्यांकूच लागू पडटा. म्हापसा म्युन्सिपालिटी वेळच्या वेळी हांगासर थंय साफ सफाई दिवपाचो प्रयत्न करता मनशांक हांगासर डेव्हलप केल्लेले आसा व तितूनसून तरी सुद्दां कचऱ्याचो विशय प्रत्येक कॉर्नरार जो उरलेलो आसा तो कसो समूळ पद्धतीन तेचो काडपाचो प्रयत्न करपाच्या खातीर हो ड्रायव्ह दवरलेलो आसा. हांगासर खुबशे जे हांगासर भाजी विक्रेते आसा तेंच्यांनी तेंची सुचोवण्यो केल्लेली आसा आनी तांकांय अशी विनंती केल्लेली आसा की हांगा भागान रावन तेंचे इक्वली तितलोच आपलो त्यांचो हातभार दिवपूच तितलोच म्हत्वाचो आसा कित्याक हो वाठार तेंचो आसा. जेन्ना आमी कितें नितळसाण निवळसाण करपा खातीर तांकां मदत करता तेन्ना तेंच्या वाटेन तितलोच तेंचो हेल्पींग हँड हो आसूंकूच जाय. Watch on Herald TV.